मॉर्निंग आयची फॅमिली आसोच म्हणटा तुमी सगळीं बरें हाय तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या आमच्या यूट्यूब चॅनलान आनी हांवें आतां उठलां लेट जालो उठपाक आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करतलें ब्रेकफास्ट हांव रवा करता आनी मागीर दाखयता तुमकां मागीर आनी गलू हांवें भोंवता इशी तिशी सो सी ऑल आनी आजचे मुगे ब्रेकफास्ट रेडी जालो रवा केला हांवें बिश्टो केला दूध घालून आनी हेचे गलू गलू शे हाय गलू आनी तें हांगा मातशें ओके आतां सो मागीर ब्रेकफास्ट करून मेळटा तुमकां सो हांवें ब्रेकफास्ट बीन केलो ब्रेकफास्ट करून जालें म्हणटरी मातशें घरा सांज बी मारपा आसलो तें बीन कोण क्लिनींग बीन केलें आनी आतां 10:30 जावन गेली आनी हांव मातशें आतां रांदपा तयारी करता आनी आयज पालक भाजी आनी रायस म्हूण तूं हांवें दवरला वचय करपाक आनी हें हांवें आमचो कित्याक नुस्तें सद्या ना न्हू सो ताका लागून तें करता आनी मागीर दाखयता तुमकां इचे पालक भाजी करपा हांवें आतां सद्या पालक इचे वॉश करून दवरल्या बरीशी आनी दाळूय मातशें वॉश करून फुगोंक घालून दवरल्या आनी हेचे रायस जाता आनी सगळें रेडी करून दवरला आनी मातशें वक्तान करता हांव सो आतां म्हाका टायम आहा न्हू सो मागीर करता मुगेली भाजी चोय शिजता उदक मातशें चड पडलें तुजी दाळ घातलो हांवें दिशी सो ताका लागून उदक घालो जाल्यार मातशें एक्स्ट्रा जालें दिसता आनी रायस जालो मुगेलो तो रायस कुकरान तो आपूण जाता आनी तेन्ना म्हळ्यार मुगे चोय मिड डे मील हें खाता ड्रॅगन फ्रूट तेणें हाडून दवरलो ती हांव पुनाय आनी हेचें ड्रायफीश हांवें हें करपा दवरलो आहा हिंगा उदकांत घालून दवरला सो आतां हांव हें खाता पयलीं तें भूक लागली म्हाका ब्रेकफास्ट करता 11:30 जालीं सो तें खाता पयलें सो हांवें आमचो करपा हेचें सगळें कटींग करून दवरलां आनी हेचो ड्रायफीश आनी आमचाण सो तें कोता मेळटा तुमकां हें नॉर्मल बेश्टें सगळें कोताय दिश्ट करून तें सो रेसिपी हांवें दाखयना तुमकां आनी मातशें मोठे मोठे केले ओके हांवें रांदता बसलां हिंगा भायर बॅल्कनी हिंगा किचनाचेर शिजता मुगे आमचोल आनी हांवें मागीर मातशें रांदपा लेट स्टार्ट केलें कित्याक ती आमगे नेबर आहाय न्हू सकयल ती म्हाका बाडे ब्रेकफास्ट घेवन येयलो ती एक हिंदू फॅमिली आनी एक आहाय तिका मुस्लीम बरी कोत्ताय आनी बरी ती मनशां सो मागीर ती ब्रेकफास्ट घेवन येयले चपाती आनी रोस बीन भाजी बीन सो हांवें ती हायली ताका लागून हांवें म्हणलें चल मातशें लेटू हें कोतो म्हूण आनी ती हायली आनी ती मुस्लिम्स आहाय न्हू तेंगे बेकरी आहा आय मीन ती केक बीन कोता सो तेंगे इंस्टाचे ID बीन आहा शिरीन बेक्स म्हूण सो ती चॅक कोराय तुमी आनी मागीर हांव पयलो टेस्ट कोत्ता तेंगे केक हांवें केन्ना खावूं ना मागीर आतां तेगे बर्थडे येतली नेक्स्ट मंथ सो हांव तेगे बर्थडे ऑर्डर करतलें आनी मागीर रिव्यू दिता तुमकां आनी मागीर सांगता बरी आहा जाल्यार आनी तुमी मागीर केन्ना ट्राय कोराय जाय जाल्यार तुमकां आनी हांवें सगळो आनी दोगांनी आनी तेणें आजून कॉल केलो न्हू तेका रावता आफ्टरनून जाल्यार 1:30 जालें आतां कॉल केलो कित्याक तेणें सांगलेलें 1:30 2 o'clock पासून कोतो म्हूण बट केलो ना तेणें आनी मिस कोत्ता ताका चड आनी दॅट्स इट सो मागीर आतां लंच कोतलें आनी तेन्ना मागीर ती मुगे भयण येतली सो ताका रावता हांव मागीर ते म्हणटा मागीर लंच कोता मागीर मेळटा तुमकां गूड इवनिंग यूट्यूब फॅमिली आनी हेचे गलू आनी मॉर्निंग शूट केलो हांवें इवनिंग करूं ना कित्याक मागीर हांव न्हिदली आनी उठली जालें तितलें केलें आनी कांय केलें ना आनी तेणें कॉल केलोलो आतां इवनिंग टायमार केला अरावंड 6:30 असो तेगे तेन्ना लंच ब्रेक आहलोलो आनी ताका वायफाय चड ना म्हणून सांगता तो लिमिटेड वायफाय आहा हय सो मोस्टली ताका व्लॉगिंग करपा मेळपाना थिंगा आनी केन्ना इनकेस चान्स बीन मेळ जाल्यार धाडटा म्हूण सांगतालो आनी आतां न्हांवलें बीन आतां आनी आतां डिनर कोतली डिनरा लंचाक गेलो ते आतां डिनरा खातली कित्याक तुमकां हांवें पयलीं सांगलो चोय ती आंटीन म्हाका कितें खावपा हाडलो तें हाडलें आनी मागीर लंचा टायमार ती एक मुस्लीम फॅमिली आहा तेमी आयज म्हाका हैदराबादी बिरयानी दिलोली सो ती आमी आफ्टरनून खायली लंचाक आनी यम्मी आहलो तेंगेली बरी स्पायसी हैदराबादी बिरयानी आनी यम्मी आहलोली आमगे नेबर्स बीन बरी आहाय सो म्हाकाय बी बरें कोता हांव तेंका बरी अशें करून रिलेशन बरें आहा आनी लायक आनी हेंचो गलू हाय गलू दॅट्स इट फॉर टुडे न्ही कितें दाखय तुमकां आतां थोडे दीस मातशें आसतलें हिंगा भितर कितें पावस येता मातशें सेट जावपाचें गलू सेट करपा जाय हिंगा सारकें
सो ताका लागून चड म्हळ्यार फाल्यां वचपाक जाय म्हाका ग्रोसरी, सो फाल्यां वयतलें थिंगा आनी जालें. आनी ताका मिस कोता तोय मिस कोता आमकां. म्हळ्यार टायम डिफरन्स भरपूर आहा, 5.5 आसा ते फाटल्यान आहाय. सो आतां तो म्हाका 1:30 बीन कॉल करतलो मिडनायट. ते तो मातशें वगत उलयता त्या कडेन जाल्यार मागीर न्हिदतलें. ताका लागून मातशें बेगीन न्हिदता. आतां डिनर करता आनी मातशें बेगीन न्हिदता. एंड दॅट्स इट. I hope तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. प्लीज डू लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब टू आवर चॅनल. टील देन गुड नायट एंड मोग आसूं. एंड थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट. आनी शिकून आमकां मोग करे आनी सपोर्टूय दियाय. थँक्यू वेरी मच.